ओके बर्डे बाबा, आज तुम्ही आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान येयल्ले आनी तुमी लेटरूय दिल्लें आसा चर्ची वयल्यान. कितें इशू एक्झॅक्टली हो? आम्ही सांकवाळे चर्ची बद्दल जे सायड इन्स्पेक्शन 18 तारखेक फाल्यां दवरलेलें आसा ती करणी सेना म्हणून कोण तरी गोंयान एक राजपूत म्हणून गोंयान येता कोण आनी तेका हांव गोंयचो इतिहास जो आसा गोंया बद्दल भाव जे आमचे बंधू प्रेम जे आसा क्रिस्तांव भाव हिंदू भाव म्हणजे प्रेम जे आसा एकामेका बद्दल ते अबादीत दवरपाक लागून खंय झगडी झुजां जावंक फावना म्हणून आमी आयज DIG जो डेप्युटी इन्स्पेक्टर जनरल ऑफ पुलीस CNR एका लेटर केला आनी तितून तांकां कळयलां 18 तारखेक फाल्यां सायड इन्स्पेक्शन आहा ते कायंडली स्टॉप जावपाचें. कित्याक आमी तांकां अशें सांगलेलें आसा की आनी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाक अशें सांगलेलें आहा पयलीं सायड इन्स्पेक्शन आर्किओलॉजीच्या अंडर जें जाता ओल्ड गोवा जी चर्च जी आसा ते आमचे व्हडल्यान एक मोन्युमेंट्स म्हणून आसा ते व्हडले आनी ते फेमस आसा. ओल्ड गोवा चर्चीच्या भितर कंपाऊंडच्या भितर एकट्यान सी शायना म्हणून कोण तरी एकट्यान नॉन गोवन्स तेणी बंगलो बांदलेलो आसा. पयलीं तिचें इन्स्पेक्शन हें पयलीं कंपल्सरी जावपाक जाय म्हणून हांवें सांगलेलें आसा. तिचें पयलीं इन्स्पेक्शन घेयात. ते केन्ना बांदले? गोवा स्वतंत्र जावच्या पयलीं बांदला काय गोवा स्वतंत्र जावन जाल्या पयलीं? आनी जो करणी सेनाचो मनीस जो गोंयान देवूळ आसलेलें म्हणून सांगता हांव हिंदू आसलो म्हाका अभिमान आसा प्रेम आसा देवा बद्दल प्रेम आसा. तुमी येवन गोंयान कोण येतले रातोरात ते मुर्ती दवरतले आनी सांगतले की हांगा देवूळ पयलीं आसलें. जे आमी जे ते दिसा व्हिडिओ व्हायरल जाले तेतूनसून आमी अभ्यास केल्लो आसा की गोंयान जे हेजे फुडें जे कितें जावपाचें आसा गोंयचो CM जो सांगता आपूण पयलीं पोर्तुगीज काळान जी देवळां मोडून गेलेली ती रिस्टोर करतलो म्हणून खंय तरी अशें तरी दिसता करणी सेना ही कोणाची कोणी हाडून दवरलेली गोंयान आसा. तेका लागून तेका खत पाणी जे कोण घालता न्हू ते पयलीं स्टॉप जावपाक जाय. आनी पयलो बंगलो जो आसा बांदलेलो आसा हो कंपाउंडाच्या भितर हेजेर पयलीं आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान हांवें सांगलें सर्वे करपाक जाय आनी इन्स्पेक्शन जावपाक जाय म्हणून हांवें ताका एक लेटर केल्लेलें आसा. हांगा लेटर केल्लेलें आसा. परत आनी तेंचें एक आर्किओलॉजीचें डिपार्टमेंट जें आसा तेका हांवें लेटर केल्लेलें आसा. आतां व्हरोन दिता हांव की सुपरिटेंडंट ऑफ आर्किओलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया ओल्ड गोवा तांकां व्हरोन आतां एक लेटर दितलो. पयलीं म्हाका तेजें सर्वे आनी सायड इन्स्पेक्शन पयलीं जाय आनी तो बंगलो जो बांदलेलो आसा तो पयलीं तुमी मोडात. आनी जे कितें गोंयान जे कोण कितें नाका जाल्लें करता आनी आमचे बंधू प्रेम जे आहा क्रिस्तांव भाव आनी हिंदू भाव जे आमचे गोंयान जे रावता खूब वर्सां जालीं. आतां कोण येतलो आनी आपूण सायड इन्स्पेक्शन मागतलो आनी कोण राजपूत जो आहा न्हू ताका हांव सांगूंक करता हांव हिंदू तूं हिंदू आमी हिंदूचे प्रेम गोंयान जे आसा पोर्तुगीज गेल्या उपरांत आनी पोर्तुगीज आसा पसून आयज जे आमी आसात गोंयान हे आमी सगळे भाव हिंदू भाव ताका हांव सांगूंक करता आयज की म्हाज्या कुशीक जर क्रिस्तांवाचें घर जर आसा किंवा आनी क्रिस्तांवाच्या घरा कुशीक हिंदूचें घर जर आसा एकामेकाक मेल्या उपरांत कोण पयलीं पावतलो राजपूत पावतलो. आनी हे जे कोण जे आयज सांगता न्ही हे इलेक्शनाचो स्टंट जो आसा न्हू तुमी मातसो बंद करात आनी गोंयच्या CMान हेतून पर्सनली आपूण इंट्रस्ट दिवपाक जाय. हे जे नाका जाल्ले कोण करता न्हू आनी असले जे कोण जर स्टेटमेंट जर दिता पयलीं हांगा देवूळ आसले आनी पयलीं कितें चर्च आसली किंवा क्रिस्तांव भावूय आमचे बरे आसा ते केन्नाच अशें म्हणिना. फाटल्या दिसांनी असो एक इन्सिडंट जाल्लो कोणी तरी खुरीस मोडलेलो आनी व्हडली कितें भानगड जाल्ली तेन्ना मनोहर पर्रीकर आमचो गोंयचो लेट मिनिस्टर आसलो तेन्ना तेणी एक स्टेप घेतलेली. पूण अशें गोंयान जावंक फावना की आमचे क्रिस्तांव भाव आनी हिंदू भाव किंवा आमचे हिंदू भाव क्रिस्तांव लोकां कडेन कामां आहा क्रिस्तांव भाव आमचे हिंदू कडेन कामां आसा एकामेका कडेन वयर जावंक फावना म्हणून आमी हे स्टॉप करपाक सांगला. सायड इन्स्पेक्शन फाल्यां जावंक फावना. पयलीं इन्स्पेक्शन ओल्ड गोवा चर्चीचे कुशीक बंगल्याचें आसा सी शायनाई जो गोंयचो CM हांव सांगता तूं हेजेर पयलीं लक्ष घाल आनी तो पयलीं बंगलो मोड मागीर फुडलें कितें पळोवया म्हणून सांगपाक येयलो. प्रश्न गेला सगळे आमचे हेजें कारण कितें फाटल्या दिसांनी एक व्हिडिओ काडलो त्या व्हिडिओचेर हांवें एक तांकां बरें सांगलेलें की तुमी अशें करूं नाका म्हणून जातीवादाचे झगडी करूं नाका. जातीवाद झगडे केल्या उपरांत आमची गोंयची जी शांतता ती भंग जातली. तेन्ना जें कितें आसा तें सारकें करपाचें. क्रिस्तांव भाव हिंदू भाव अशें म्हणपाचें न्हू. तर काही लोक आमचे तेन्ना हांव RS कोण आहा ते पूण तेंची नांव दोगांची अनिल सामंत आनी अभय सामंत हेंच्या दोगांनी म्हाका प्रश्न केले आनी ते डायरेक्ट हांव प्युअर हिंदू म्हाज्या घरान जे सण जाता ते तेंच्या घरान जावचें ना. पूण तरी सुद्दां म्हाका तो म्हणटा कितें एकलो म्हणटा अनिल सामंत म्हणटा तो आमचो अर्दो क्रिस्तांव म्हणून. ताका सांगलें हांव अर्दो क्रिस्तांव न्हू हांव फूल क्रिस्तांव म्हटलें जाता पूण न्हू म्हटलें बामण
तशेंच म्हणल्यार ताकाय सांगलें जो सामंताकूय सांगलें दुसरो जो अभय सामंताकूय सांगलें तो म्हणटा फूल क्रिस्तांव म्हणून आनी म्हणटा हांव पयशे घेवन उलयलो हांव म्हणटा पयशे दितात आमकां दियात मग तुम्ही पैसे बेश्टे लोकांची नांवाची घाण करू नाकात आनी तुमी ते राजपूत आनी कोणाक घेवन जे तुमी आयज करणी सेना ही सेना हाडून आमच्या गोंयाची शांतता भंग कित्याक करतात तेन्ना म्हाजें सांगप कितें आसा हे आयज तो प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री जाल्लो आसा तो आयज कोणाच्या खुस्तार जाल्लो आसा तर अशें बारीक पळोवंक गेल्यार तर क्रिस्तांव भावांच्या खुस्तार तो सेम आहा आनी तुवें हे अशें गोंयांत जर चलयलां जाल्यार गोंय चलतलें की गोंय सत्यास करून उडलाय तुका जी खुर्ची दिल्या गोंयची ही कित्याक तर गोंय सांबाळपाक न्हय गोंयान एक करणी सेना हाडून गोंयाचो नाश नपळ करपाक न्हू आनी जातीवाद करपाक न्हू देवा बद्दल जाती बद्दल हे आजून सांगता हे तर अशें वाडत जाल्यार प्रमोद सावंत तुकाय म्हारग पडटलें हे तूं लक्षांत दवर कित्याक आयज लोक आमचे हिंदू म्हणटू क्रिस्तांव भाव म्हणटू हे आयज ताका एकामेकाच्या मोगान प्रेमान आसात तेंच्यांनी आज पर्यंत तुमी हिंदू सायडीक सार आमी म्हणून क्रिस्तांव तूं सायडीक सार आमचे अशें पळोवंक गेल्यार आमचे हिंदू लोक सुद्दां आयज ते क्रिस्तांवाच्या भाटांनी आसात तेंच्या घरांनी रावल्ले आसा सगळे ते करतात आनी तूं इतले फाटल्यान आमच्या ओल्ड गोवाचे ते बंगल्या खातीर व्हडले व्हडले उपोशणाक लोक बसले तेचेर तुमकां एक्शन घेवंक जाली ना आनी हे देवूळ पुर्तुगेज टायमाचें आसतना तो हो आमचो राजपूत जो येयला ताका म्हाका दिसता गोंयांत येवन 10-20 वर्सां जालीं आसतली पूण त्या गोंयची हिस्ट्री खबर आसा तो गोंयचे उलयता तूं कोण गोंयचे उलोवपी तूं पयलो गोंयांत पयलो गोंयकार म्हणून सर्टिफिकेट घे मरे आमच्या आज्या पणज्यांनी सिग्नेचर घेतलेली आसा पुर्तुगेज येवच्या पयलीं सुद्दां आमी आसले आमचे आजे पणजे गोंयांत आसले आमी काल सकाळी 4:30 तेंचें राज्य केल्लें आमचें राज्य चालू आसा हे म्हणटात गोंयकार हेका नीज गोंयकार म्हणटात तुमी काल सकाळी खंयसून तरी येतल्यात कित्याक येयल्यात गोंयांत हे जोडूंक येयल्यात की गोंयची शांतता भंग करूं येयला हें आमी नकळें पूण हेचेर जाता तितलें ताबडतोब एक्शन घेवपाची कोणी तर गोंयचो CM जो आसा आनी करणी सेनाक लायसन कोणी दिलें आनी खंयच्या कर्ण सेना म्हणजे कोणी हेका आमी वळखना ते राजपुताकूय वळखना अरे गोंयकार जे आमी गोंयकार वळखतात आयज अनिल केरकर दुसरो आमचे मांद्रेकार